बापचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भयणादो आणि भावांदो, नातालां हो क्रिसमस आमी समारंभतांव 25 तारखेर जेजूचो बर्थडे. पूण दर दिसा म्हज्यान म्हणूंक जाता आमचें क्रिसमस दर दिसा. तर म्हज्या मोगाच्या भयणादो आनी भावांदो, दर दिसा आमच्या जिवितांत क्रिसमस दर दिसा आमी ही क्रिसमसाची परब आमी समारंभूंक. ह्या वेळार हांव जेजू लागीं मागतां आमकां ही कुरपा दी म्हूण. म्हज्या मोगाळा जेजू, तुज्या हात उक्ते करून दर दिसा तूं आमकां रावताय. आमच्या काळजांनी येवंक दर दिसा बऱ्यो करून येवं आमी करून तुका आमी आमच्या जिवितान भितर सरूंक वाट उक्ती करूंक आमकां कुरपा दी. न्हय फोकस 25 पूण दर दिसा आमच्या जिवितान पवित्र मिसाच्या बलिदानान आमी भाग घेवन तुका आमी शेवन तूं आमच्या काळजान येवन हो गोठो आमचे काळीज करून तुका आमी आमच्या काळजान घेवंक आमकां तुजी कुरपा दी. जेजू भायली जाय ती तयारी आमी करतां. ती तयारी करता आसतना भितरली तयारी करूंक आमी विसरतां. पूण सदां सारकी ही भितरली तयारी करून सदां सारकें क्रिसमस आमच्या जिवितान ही नातालांची परब दिसा दिसपोटी आमच्या जिवितान समारंभूंक आमकां तुजी कुरपा दी म्हणून मागतां. म्हज्या मोगाच्या भयणादो आनी भावांदो, आमी रावतां केन्ना 25 येतली काय म्हणून. आनी कितले पावटी ही 25 म्हज्या मोगाच्या बाबणू येता. पूण ही 25 आदीं आमी जायत्यो हेर दुसऱ्यो वस्तू करतां आनी आमी नातालांची परब हो जेजूक आमच्या काळजांनी घेवंक तयारी करचे सुवातेर आमी दुसरी तयारी करून आमी ही तयारी करूंक विसरतां. कितले पावटी म्हज्या मोगाच्या भावान भयणांनो, आमी आमच्या जिवितान जेजूक घेवचे बोलतेक आमचे तयारी सारकी जावंक ना म्हणून जायत घडयेक आमचीं कापडां जी कांय शिवंक दिल्लीं तीं मेळोंक ना. जायत घडयेक कोण येवपाचो आसलो काम करूंक घरांत तो येवंक ना. वो कितें म्हणून आमच्या मनान आमच्या काळजान हो आमी राग धरून आसता आनी आमच्यान जेजूक आमच्या काळजांनी घेवंक जायना. तर दिसा दिसपोटी जरी तर आमी सत मानीन जाल्यार आमी क्रिसमस आमच्यान दिसा दिसपोटें सेलेब्रेट करूंक जाता म्हणून आनी वय आमी सेलेब्रेट करूं येता दिसा दिसपोटें. आनी कशें बऱ्या करण्या वरवीं जेजूक आमच्या काळजान जागो दिवं. पवित्र मिसाच्या बलिदाना वरवीं सदां सारकी आमी मिसाक वचून जेजूक आमच्या काळजान घेवन दिसा दिसपोटें आमी पवित्र पुस्तक वाचून जेजूचें उतर आमच्या काळजान दवरून आमच्यान क्रिसमसाची परब समारंभ जाता. कित्याक म्हज्या मोगाच्या बाबणू जेजू ह्या संवसारांत आयलो आमचे पासत आमकां गुलामपणांतली सोडोवच्या खातीर, आमकां पातकाच्या काळोखांतली उजवाडान हाडच्या खातीर. क्रिसमस म्हळ्यार जावन आसा काकलूत देवाची. क्रिसमस म्हळ्यार जावन आसा मोग देवाचो. क्रिसमस म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या भावान भयणांनो रोचणाराचो मोग आपले रोचणे सोवें. हें जावन आसा क्रिसमस. आनी क्रिसमसाच्या आदीं वो नातालांचे परबे आदीं आमी तयारी करतां आनी आमी ताका आदवेंत म्हणटां. आदवेंत म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या बाबणून हांव हीं स उतरां हे भाशेन घालतां. AD म्हळ्यार आमकां देवाचे. VE म्हटल्यार वेंगेंत एक वटूंक. NT म्हटल्यार नव्यान तयारी. आदवेंत जावन आसा आमकां येतल्या जेजूक घेवंक नव्यान तयारी. आनी तयारी कसली? जरी तर हांव देवाचे वेंगेंत तर वेतलो जाल्यार हांवें ह्या संवसारांत हांव जी येता आसतना म्हज्या भावा भयणांक म्हजी वेंग उक्ती करूंक जायी. तेन्नाच म्हज्यान देवाचे वेंगेंत एकवटूंक जाता. म्हज्या भावा भयणां बरोबर जरी तर हांव
एक वटान जी येना जाल्यार जरी तर हांव दुस्मानकायेन जी येता जाल्यार म्हज्यान नातालांची परब समारंभ जायना. आमकां एक्ट्स 8:21 अशें म्हणटा, तुजें काळी सरळ ना देखून ह्या देण्यान तुका भाग ना. ओ ह्या देण्यान तुका भाग ना, कित्याक तुजें काळी सरळ ना. युअर हार्ट इज नॉट रायट वीथ गॉड. तुजें काळी सरळ ना देखून जीजस कॅनॉट एंटर इन युअर हार्ट. जरी तर इफ जीजस वॉन्ट यू टू एंटर इन युअर हार्ट, सो यू हॅव टू मेक युअर हार्ट रायट वीथ गॉड. आमचे काळी सरळ करची गरज आसा आमी, तेन्ना जेजूच्यान आमच्या काळजान भितर सरोंक जातली. मोगाचे भयणी, म्हज्या मोगाच्या भावा, आमकां देवाची वेगेंत एक वटूंक, वेगेंत एक वटूंक म्हणल्यार ताचे वेगेंत वचूंक. कितल्यो सवलती आसात, कितलो आमकां आदार मेळटा, कशे कशे भाशेन आमकां दर वर्सा ही क्रिसमसाची परब जरी तर आमी समारंभता जाल्यार मोगाचे भयणी दर वर्सा आमी आदवेंताच्या उपरांत ही क्रिसमसाची परब समारंभता जाल्यार आदवेंत म्हज्या मोगाच्या भावना आमची तयारी करता आनी ताचे उपरांत जेजूक आमी आमच्या काळजांनी घेता. पूण आमी जायत कडेक आजचे वरी बोलतेंच कितें करता हांव. आनी आयज म्हटल्यार जरी तर आमी पळयन जाल्यार क्रिसमस जावन कमर्शियल म्हज्या मोगाचें म्हण दास हें करून पयशे करपाची कामां जाल्यान. पूण मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाचें म्हण हाका लागून आमी जी पळय बरी वस पळय आसा पळय ती सोडटा आनी वायट वस्तू फाटल्यान आमी धांवता. आयज लोक रावता केन्ना क्रिसमस येतलें काय म्हणून, कित्याक नय जेजूच्या मोगान पूण जायत गुडेक पयशांच्या मोगान, जायत गुडेक आनी कसल्या मोगान पूण जेजूच्या मोगान. जरी तर जेजूच्या मोगान तर तुजी येताय जाल्यार हें आदवेंत जेन्ना पळय आमी समारंभता आदवेंत, त्या आदवेंतांतल्यान आमची बरी तयारी आमी करतले तेन्ना जेजूक आमच्या काळजान आमी घेवंक जातलो. आमकां देवाचे वेगेन एक वटून नव्यान तयारी, नव्यान तयारी परतून आमी तयारी. दर पावटी म्हज्या मोगाच्या बाबड्या आमी पडटा तेन्ना आमी नव्यान तयारी करूंक जायी परतून उठोंक. दोव्यान आमी उठ्ठा तेन्ना म्हज्या मोगाच्या बाबण आमी पेद्रू भाशेन बुडटालो, म्हज्या मोगाच्या बाबण जेजून ताका वयर काडलो. मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबण आमी बुडटा, आमी जायत गुडग्या पातकान बुडलेलीं आसा, आमी काळुकान आसता. जेजू आमकां उठोवंक येता म्हज्या मोगाच्या, जेजू आमकां भायर काडूंक येता ह्या काळुकांतलो. आनी हें जावन आसा क्रिसमस. दर दिसा जेन्ना तूं तुजें जिवीत बदलताय, जेजूक तुज्या जिवितांत भितर घेताय, तुज्या पेल्याचो तूं मोग करताय, तुजो तूं मोग करताय, दॅट इज अ क्रिसमस. मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबा, क्रिसमस, क्रिसमस म्हणल्यार CHR. हीं तीन उतरां पयलीं, हीं तीन उतरां पयलीं CHR काकलूत हुस्को रचणाराचो. बापाची खबर सांगता, देवा बापाची खबर सांगता. काकलूत आमकां जरी तर जेजू फावो जालो, जरी तर जेजू ह्या संवसारान आयलो जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबडो पातकान जियेतालो मनीस, वायट जिवीत आदारतलो मनीस, ह्या खातीर देवाक काकलूत दिसली. कित्याक तो आमचो रोचणार, ह्या खातीर ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडलो. आमकां रोमकारांक बरयल्ली चिटीन 5:8 म्हणटा, देवान संवसाराचो मोग केलो. पातकान आमी आसतनाच, पातकान आमी आसतनाच देवान आपल्या पुताक ह्या संवसारान धाडलो आनी असो तो आमचो मोग करता म्हणून ताणें दाखयलो. कोणेन सांगूंक ना देवाक तुज्या पुताक धाड म्हणून. मोगाचे भयणी सगळीं जाणां आपआपल्या हितून जियेतालीं, वायट जिवीत जियेतालीं. आनी ह्या वक्तार जे देवाक म्हणजे काकलूत दिसली. कित्याक काकलूत दिसली? आपल्या सारक्याचो सारको रचलेलो मनीस आपलें रूप बदलून आयज हो मनीस आपणाचे सांगाताक ना पूण दुसरे सुवातेर आसा. ताका म्हजे सुवातेर हाडूंक जावो, म्हाजे शीण हाडूंक जावो, म्हाजे कुशीक हाडूंक जावो, म्हज्या गोपान हाडूंक जावो. ह्या खातीर म्हज्या मोगाच्या बाबडून देव बाब काकलूत दाखयता. देट इज क्रिसमस, द मसी ऑफ गॉड. काकलूच देवाची आनी ही काकलूच देव दाखयता कशी म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणां ताचो हुस्को. ही काकलूत देव करता जाल्यार ताचो हुस्को. इट्स कन्सर्न ऑफ माय फादर इन हॅवन, इट्स कन्सर्न, हीज कन्सर्न. कितें कन्सर्न? कितें हुस्को तेजो? म्हजो पूत, म्हजी धू जरी तर ह्या संवसारान तर पातखान जिवन तर पातखान मरत जाल्यार सासणाचें जिवीत जोडूंक पावची ना. ह्या खातीर आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडटा आपले रचणेचो सांबाळ करच्या खातीर, आपले रचणेक आपणाशीन परतून हाडच्या खातीर आपल्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारान धाडटा. CHR काकलूत हुस्को
रुचणाराचो मसी तेजी काकलूत कानसन ताचो बापाचो आनी म्हज्या मोगाचे म्हण कित्याक तो आमचो क्रिएटर तो आमचो रुचणार आनी हांगा म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणानू ह्यो तीन वस्तू आमकां मेळतात पयलो बापाची काकलूत उसको रुचणार देखून तो आमचो दुसरी आय एस टी म्हळ्यार इश्ट सोडवंडार आनी तारूक जेजू इश्ट सोडवंडार आनी तारूक जेजू स्वर्गार्थान ह्या संवसारांत आयलो इब्रुहाच्या पुस्तकान 12व्या अवसरान 2व्या वळीन आमकां अशें मेळटा सुख मेळटलें आसलें तें सोडून दूख आनी लॉज म्हूण पळयनासतना जेजून ह्या संवसारान खुर्साक वेंग मारली कोणाच्या मोगा पासत म्हज्या आनी तुज्या मोगा पासत कोणाच्या मोगा पासत संवसाराच्या मोगा पासत कोणाच्या मोगा पासत कोड फुटलेल्याच्या मोगा पासत पातकान शियेतल्याच्या मोगा पासत जायत गोडेक सगल्यांनी सोडलेल्याच्या मोगा पासत जेजू ह्या संवसारांत आयलो आमच्या मोगा पासत तर इश्ट म्हज्या मोगाच्या म्हणजे इश्ट म्हणटा आमकां जिवाच्या सुवर्तमानान 15व्या अवसरान आनी 13व्या ओळीन आमकां म्हणटा जो कोण पळय आपल्या बाप आसत आपलो जीव दिता हाचे वन व्हडलो आनी मोग ना जो पळय कोण आपल्या बाप आसत आपलो जीव दिता हाचे वन व्हड मोग ना आनी म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणानू जेजून आमचे पासत जीव दिलो जेजू आमचो इश्ट जीजस इज आवर फ्रेंड ताणेन आमचे पासत जी गेव हीज लायफ टू अस आमच्या पास आमचे पासत ताणेन आपलो जीव दिलो तर जेजू आमकां 15व्या अवसरान जिवाच्या 15व्या वडीन आमकां मेळटा जेजू आमकां सर्वंट म्हणना जेजू आमकां नौकर म्हणना जेजू आमकां इश्ट म्हणटा आनी जें पळय कितें म्हज्या मोगाच्या बाब म्हणून सिक्रेट पळय कितें आसा पळय तें जेजू आपल्या इश्टांक सांगता जेजू आपल्या इश्टांक सांगता आनी म्हज्या मोगाची भयणी म्हज्या मोगाच्या जेजू आमकां इश्ट म्हणटा इश्ट म्हणल्यार आमकां फ्रेंड म्हणटा आनी आमकां म्हणटा तुमी तुमच्या फ्रेंडा पासत जीव दितात ताचे येवन आनीक व्हड मोग ना ताणेन आमचे पासत जीव दिलो म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणानू आमचे खातीर तो येयलो आमचे खातीर तो मेलो आमचे खातीर ताणें कोस सुचले आमचो इश्ट आय म्हळ्यार इश्ट सोडवंडार म्हज्या मोगाच्या बाबणू ताणेन आमची सुटका केली कशी चेजून आमची सुटका केली म्हज्या मोगाच्या बाबणू खुर्साक ताणेन वेंग मारली सुख ताणेन सोडलें खुर्साक ताणेन वेंग मारली जरी तर दर दिसा तुजें क्रिसमस तूं सेलेब्रेट करताय जाल्यार टेक अ इमेज तुज्या हातीन एक क्रॉस घे तुजी इमेज घे आनी तूं बस थंयसर आनी पळय चेजूक म्हज्या मोगाच्या बाबणू ताचे हात त्या खुर्साक ताणेन खिळायले पांये ताच्या खुर्साक ताणेन खिळायले तुज्या आनी म्हज्या मोगा पासत म्हज्या मोगाच्या बाबण ह्या संवसारान तो आयलो जॉन 3:16 आमकां सांगता इज अ की स्क्रिप्चर देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो एकल्याच आपल्या पुताक ह्या संवसारान धाडलो जो कोण सत मानता ताचो नाश जायना जावचे पूण ताका जिवीत मेळच्या खातीर मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबा आयजूय तीच तेंच म्हज्या मोगाच्या बाबा दर दिसा आमी सेलेब्रेट करूंक जाय क्रिसमस दर दिसा म्हज्या मोग दर दिसा जेजू आमच्या काळजांनी येवंक सोदता दर दिसा पवित्र मिसाचे बलिदान जाता ते सुवातेर म्हज्या मोगाचे जेजू आमच्या काळजांनी येता म्हज्या मोगाच्या बाबणू आनी आमची काळजां म्हज्या मोगा आपली मंदिरां करता आनी ह्या मंदिरान जेजू म्हज्या मोगाच्या म्हणून जी येता तर क्रिसमस म्हळ्यार एवरी डे इज क्रिसमस सोदां सारकें आमचें क्रिसमस म्हज्या मोगाच्या बाबणून हें आमी सत मानूंक जाय सोदां सारकें एवरी डे इज आवर क्रिसमस जरी तर आमी हें सत तर मानतले जाल्यार म्हज्या मोगाच्या बाबणून कितें आमी करूंक जाय जरी तर आमची सुटका जातली जाल्यार आमी कितें करूंक जाय जशें हांवें म्हटलां आदवेंत म्हणल्यार आमकां देवाचे वेंगेन परतून देव घेवंक सोदता जाल्यार आमी आमच्या बाबा भयणाक आमचे वेंगेन बक्षणें म्हज्या मोगाच्या बाबणू मन बदलप ह्योच वस्तू म्हज्या मोगाच्या बाबणून आदव्यांताच्या दिसांनी आमकां मेळटाल्यो आदव्यांताच्यो चार वाती जेन्ना आमी एक एक वात आमी म्हणलेले पेटयतले हांव एका एका आयतराक एक एक वात म्हज्या मोगाच्या बाबणू आमकां कितें सांगताली ह्या वातीच्या उजवाडांतल्यान आमकां जेजूचें जिवीत उक्तें जातालें म्हज्या मोगाच्या बाबणू आनी आमचें जिवीत आमचें कशें जावंक जाय पळय तें आमकां सांगतलें बट आमचें दुसऱ्योच वस्तू जाताल्यो आमच्यो वांकड्यो तिकड्यो वाटो नीट करा म्हणून सांगता जो हांव सांग जो बाबा ते सांगता वांकड्यो तिकड्यो वाटो
नीट करात म्हण सांगता. आनी आमी सगळ्यो आमच्यो पोरसांतल्यो वाट्यो जायत गुडयेक आनी कितें खडवां हुडवां जाल्यान तीं आमी उबीं करतात, पूण खंयच्यो वांकड्यो तिकड्यो म्हज्या जिवितांत जायत्यो वांकड्यो तिकड्यो वाट्यो आसा. जायत गुडयेक हांव सोरोप येतां, जायत गुडयेक हांव जुगार खेळटां, जायत गुडयेक हांव ड्रग्स घेतां, जायत गुडयेक हांव हिराफिरी चोरयो करतां, जायत गुडयेक कोणाक नागयता, कोणाची भाटां बेसां, ह्यो वांकड्यो तिकड्यो म्हज्या जिवितांतल्यो वाट्यो आसा पळय त्यो उब्यो वाट्यो करा म्हणून आमकां सांगता. तेन्नाच सोडवंडार जो येता पळय तो आमचे भितर वा आमच्या जिवितांत येतलो. कित्याक आमकां कंडिशन आसा म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमी जाणावन गॉड्स लव इज अनकंडिशनल लव. पूण म्हज्या मोगाच्या बाबडून देव आमकां कंडिशन, जो कोण सत्त मानता, जो कोण सत्त मानता ताका सर्गीचे राजपाव जातलो, ताचे भितर जेजू येतलो. म्हणल्यार देर इज अ कंडिशन. आमी सत्त मानूंक जाय म्हज्या मोगाचे, आमी बरें जिवीत जियोंक जाय म्हज्या मोगाचे म्हणून, तेन्नाच आमकां हें जेजूचे देणें फावो जातलें. दॅट्स वाय इट सेड आमचें खाट आमचें काळीज देवा थंय रायट आसूंक जाय, सरळ आसूंक जाय. आनी हें काळीज म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमचें सरळ आसतलें जाल्यार पयले सुवातेर आमी पेल्याचो मोग करूंक जावो. हांवें म्हजो मोग करूंक जावो, हांवें देवाचो मोग करूंक जावो. जायते पावटी आमी हें क्रिसमस सेलेब्रेट करतां, पूण म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमी देवाक आमचो मोग दाखयता. सगळ्यो वस्तू आमी करून आमी जायत गुडयेक बऱ्यो लायटी घालून, बरें आमचे कोयर मारून, जायत गुडयेक बरें जेवण करून, म्हज्या मोगे बरें न्हेसप न्हेसोन, पूण म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी भयणानू आमी आमच्या भावाचेर भयणाचेर जळटांव जाल्यार, वो जवतांव जाल्यार, वो हेट तांकां करतांव जाल्यार वी आर मर्डरर्स. आमच्यान म्हज्या मोगाच्या बाबडून जेजूक आमच्या काळजान घेवंक जायना, आमच्यान जेजूक आमच्या काळजान घेवंक जावचो ना. जाल्यार मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाचे आमकां म्हणटा, हांव देवाचो मोग करतां. आमी जायते पावटी हें देवाचें उतर आयकलां, हांव देवाचो मोग करतां, त्या पासत हांवें सगलें म्हजें घर साफ केलां, वांकड्यो तिकड्यो वाट्यो सगल्यो हांवें नीट केल्यात, हांवें बरें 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 जेवण रांदलां, बरें बरें इमेजी हाडून हांवें गोठो केला. जायत गुडयेक खंयसोरी आमी कितें करतां, आयज ह्या क्रिसमसाक आमी क्रिसमस जालें, सो आमचे सोयेर म्हज्या मोगाच्या बाबडून काडटलें हांव, आनी आमी वतलें हांव आनी एकीशीन दवरतलें हांव, खंयसरी दवरतलें हांव, आमी एका बॉक्सान घालून दवरतलें. दुसऱ्या 25 वेर 24 वेर 23 वेर आमी तें सोदूंक वेतलें हांव जेजू. त्या पासत म्हज्या मोगा एवरी डे इज अवर क्रिसमस, एवरी डे जीजस इज इन माय हार्ट, जीजस इज इन माय हार्ट, नॉट इन द मेंजर बट इट इज ही इज इन माय हार्ट. म्हणजे म्हाज्या तर काळजान हा जाल्यार सदां सारको तो आहा. जर तर गोट्यान तर जेजू तर आसा जाल्यार तो फकत 25 गोट्यान येतलो, बट एवरी डे जीजस शूड बी इन माय हार्ट. तर म्हजे मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमचें चुकता, आमचें चुकता. कित्याक आमी जाणां क्रिसमस म्हणल्यार फकत म्हणलेल्या भशेन नातालांक 25 तारखेर आमी जेजूक खंय आसा पळय तो हाडूंक जावो आनी जेजूक थंयसर दवरूंक जावो आनी मागीर म्हज्या मोगाच्या बाबडून काडूंक जावो आनी ताका जावं आमी. आनी जरी तर मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा हें तर आमी करता जाल्यार ओके आमी करूंक जाय. जेजूचो बर्थडे जयसर नातालांची परब करुंकूच जाय, करूंक जाय. पूण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणू हीं खुणां जीं हांगा आसा, पूण रियलिटीन म्हज्या मोगाच्या जेजू आमच्या काळजान येता, रियलिटीन आमच्या जेजू काळजान येता. जे जेजूक आमच्या काळजान आमी जागो दिवंक जावय. पूण भायल्या वस्तूं वरवीं आमचें क्रिसमस म्हज्या मोगाच्या बाबडून संवसारी जावंक उपकारना, पूण अत्मीक वाटेन म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमचें क्रिसमस जावंक जाय. बरो गोठो तुवें केलोय जाल्यार तुजें काळीज गोट्या सारकें करूंक नाय, कांयच ना. जरी तर बऱ्यो लायटी तुवें घातल्याय, जरी तर भितर काडूंक आसा उजवाड ना, क्रिसमस न्हू म्हज्या मोगाचें. बरें जेवण तुवें रांदलांय, बरें जेवण तर त्या दिसा तुवें जेवपाक तर म्हणलेल्या भशेन बरें जेवण रांदलांय, पूण गरिबांक तुवें पळोवंक नाय जाल्यार तातूंत तुजें क्रिसमस ना म्हज्या मोगाच्या म्हणून. तुजें सगलें भायल्यान कोयार मारून तुवें तर धुयें फूल केलांय जाल्यार भितर म्हज्या मोगाच्या म्हणून धुयें ना कांय आहा जाल्यार देट इज नॉट ए क्रिसमस. पूण क्रिसमस म्हणल्यार कितें म्हज्या मोगाच्या भाव भयणू? इश्टागोत तुज्या भाव भयणाची, इश्टागोत तुज्या भाव भयणी. क्रिसमस म्हणल्यार कितें? सोडवण म्हणजे काडूंक आसलेलो पळय तो उजवाड तुजे भितर म्हज्या मोगाचे जेजूक घेवपाक म्हज्या मोगाच्या बाबडून. क्रिसमस म्हणल्यार कितें म्हज्या मोगाच्या बाबडून? तारण आमची सुटका, तारण वो तारूक जो येता त्या तारकाक जागो दिवंक. तिसरी आनीक तीन उतरां, तिसरं MAS, पयलें आमी CHR काकलूत उसको रचणाराचो, IST इश्ट सोडवंडार तारूक जेजू आमचो, आनी MAS मोगाचो आत्मो समेस्तां. तर क्रिसमसाच्या वक्तार
हो क्रिसमसाच्या सुमरवणीच्या वेळार आमी कोणाक येता हांव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमची भितर येता म्हज्या मोगाच्या म्हणून काकलूत आमकां देवाची फावो जाता म्हज्या मोगाच्या बाब म्हणून मोग आमकां इश्टागत आमकां फावो जाता जेजूची म्हज्या मोगाच्या बाब म्हणून आनी त्याच बरोबर म्हज्या मोगाचो आत्मो आमचो एकवट करता आनी हें आमकां दिसा दिसपोटे म्हज्या मोगाचें म्हणून हें देणें फावो जाता दिसा दिसपोटे आनी खंय पवित्र मिसाच्या बलिदानान आमी भाग घेता हांव पळय तेन्ना 2 Corinthians 13:13 जायते पावटी तुमी आयकलां जायते पावटी तुमी आयकलां जेजूची दयाळाय देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमा समेजता सोम्यासो तर एवरी डे इफ यू वॉन्ट टू सेलेब्रेट क्रिसमस टू टेक पार्ट इन मास म्हज्या मोगाच्या बाबा आनी बहिण एवरी डे गू एंड रिसीव जीजस इन युअर हार्ट क्रिसमस देट इज अ क्रिसमस कित्याक दोया तुका फावो जाता जेजूची ते सुवातेर आनी हे आमकां बियातिफिका सावन जेन्ना पवित्र मिसाचे बलिदान सुरू जाता आमच्या पाद्री तेन्ना म्हणटा जेजूची दयाळाय देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट्टुमा समेजता सोम्यासो तोच जेजूचो गोठ्यान येता तोच जेजूचो गोठ्यान जल्म घेता तो जेजू तुज्या काळजान जल्म घेता म्हज्या मोगाच्या बाबणून तुज्या काळजान तो येता ह्या खातीर म्हज्या मोगाच्या बाबणू जरी तर आमी वाचीन जाल्यार लूक 2:7 आमी वाचीन जाल्यार आमकां मेळटा म्हज्या मोगाच्या बाबणू लुकाचें सुवर्तमान 2 आवेसोर आनी 7वी ओळ आनी तिणें आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खानावळींत सुवात नासली देखून तिणें ताका फाळयांनी गुंठलावन खावणेंत दवरलो मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा ताणीन ताका खूंय जल्म दिलो गोरवांच्या गोठ्यान खानावळीन जागो नासलो मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या भावा खानावळी फूल आसल्यो लॉट ऑफ कस्टमर्स वर देयर दॅट टायम एन्ड आमचे ती पळय हॉटेल वो ती रेस्टॉरंट हांव कितें आसली खानावळी त्यो पॅक आसल्यो म्हज्या मोगाच्या पण हॉस्टेलां सगळीं पॅक आसली देर वॉज नो प्लेस फॉर माय जीजस आनी त्या बसून ताणें ताका पोत्तून धाडलो मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाचे कस्टमर्स वो फूल सेम वे आयज ही खानावळ वो आयज हें हॉस्टेल वो आयज हें हॉटेल जावन आसा म्हजें काळीज जावन आसा म्हजें काळीज आनी जेजू म्हज्या मोगाच्या बाब म्हणून आतां आनी आमच्या गोठ्यांनी येवचो ना आतां म्हज्या मोगाच्या खानावळींनी जागो सोदूंक भोंवचो ना जेजू आतां खुर्सार म्हज्या मोगाच्या बाब मरचो ना जेजू खुरीस घेवन म्हज्या मोगाच्या बाब चडचो ना म्हूण जेजू म्हज्या मोगाचे आतां राजा कसो येतलो जाल्यार आतां म्हज्या मोगाच्या बाब तुजें काळीज जावन आसा खानावळ तुजें काळीज जावन आसा तें हॉस्टेल काळीज जावन आसा तें हॉटेल वो काळीज जावन आसा ती खानावळ जे सुवातेर सांजो जे आमी सायबीण मायन जागो सोदतालीन पूण ते खानावळीन सगळे कस्टमर आसले फूल जाल्ली तांकां जागो नासलो जाल्यार जेजू खंय गेलो गोरवांच्या गोठ्यान गेलो सायबीण मायन गोरवांच्या गोठ्यान गेली थंय जेजूक जल्म घेतलो आयज जेजू आयज जेजू आमच्या काळजांनी येवच्या खातीर सांजू जे आनी सायबीण माय म्हज्या मोगाच्या बाबडून आमच्या खानावळीन येता एक खानावळीन येता आनी म्हणटा म्हज्या पुताक इल्लोसो जागो दी म्हज्या पुताक इल्लोसो जागो दी कित्याक ते खानावळीन म्हाका जागो मेळोंक ना म्हाका एक खानावळीन जागो जाय तर आमचें काळीज जावन आसा खानावळ आमचें काळीज जावन आसा इन आमचें काळीज पूण आमचें काळीज आमचे भितर जायते कस्टमर आसा आमचे भितर जायते कस्टमर आसात आनी आमी जेजूक सांगता हांव देर इज नो प्लेस फॉर यू इन आवर हार्ट देर इज नो प्लेस इन आवर इन सो स्टे दे वेर एवर यू आर आनी जेजू आमच्या दाराच्या उमऱ्यार रावन आमच्या काळजाच्या दाराचेर मारता म्हणटा जरी तर म्हजो ताळो आयकताय जाल्यार तुजे खानावळीचें दार उकोड तुजे भितर आसा पळय त्या कस्टमरांक भायर दवर आनी म्हाका इल्लोसो जागो दी बट हांव जेजूक म्हणटा नो देर इज नो प्लेस फॉर यू स्टे दे वे यू आर देर आर मेनी कस्टमर्स इन माय हार्ट इन माय इन
आणि हु आर दोज कस्टमर्स, माझो राग, पदवी, गर्व, आपलेपण, पोजडपण, निडुकाय, माझ्या मोगाच्या दीज आर द कस्टमर्स आय इन मी. सो देर इज नो प्लेस फॉर यू जीजस, स्टे वेर यू आर. मोगाचे भयणी म्हज्या मोगाच्या बरोबर क्रिसमस कालिकोर कस्टमरां काडून उडय. जरी तर बरें क्रिसमस तर तूं सेलेब्रेट करता एवरी डे इफ यू वॉन्ट टू सेलेब्रेट क्रिसमस, पूट आवट ऑल द कस्टमर्स. सगळ्यांक थंयसर घाल आनी म्हज्या मोगाच्या बाबण जेसुवातेर ह्या मोगाच्या जेजूक एक जागो तयार केलो. आनी ती जावन आसा आमची खावण. खावण म्हणल्यार ते सुवातेर तोंड घालतात कोणाक, गोरवांक. आनी एक गोरवांचे खावणीन जेजूक दवरलो. तर ही खावण जावन ही तुजें काळीज, कारण जेजू जावन आसा आमचें जेवण, जेजू जावन आसा आमचें अत्मीक जेवण. मॅथ्यू 4:4 उण्यात वरवीं मनीस जियेना पूण दर एका देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या उतरा प्रमाणे मनीस जियेता. आनी हें तें उतर जावन आसा जेजू, आनी हें तें काळीज जावन आसा खानावळ. हे खानावळीन वो हे खावणीन जेजू रावता. म्हणटच ही खावण म्हज्या मोगाच्या बाबणून जरी तर हांगा तर जेजू तर रावता जाल्यार तुजी ही खानावळ कसली आसूंक जाय? मोगाची, मोग खुशालकायेची, खुशालपण, बरेपण, विश्वास, खात्री, आपदमावणी, दुलोबाय, सोसणीकाय. हें जावनी म्हज्या मोगाच्या बाबणू जेजूक जसे पळय इन द स्वेल्डींग क्लोथ्स दे रॅप हिम, स्वेल्डींग क्लोथ्स, स्वेल्डींग क्लोथ्स. मोगाच्या बाबणू फाळयांनी जेजूक रेवडायलो, फाळयांनी जेजूक रेवडायलो आनी ते खावणीन दवरलो. फाळयो म्हज्या मोगाच्या बाबणू. आनी ह्यो फाळयो जरी तर तुवें जेजूक रेवडायतलो जाल्यार, तुवें जेजूक जरी तर तुज्या काळजान जागो दितलो जाल्यार, तुका ह्या फाळयांची गरज आसा. आनी ह्यो तुज्यो फाळयो आयज जावनी मोग, खुशालपण, शांती, बरेपण, विश्वास, खात्री, आपदमावणी, दुलोबाय, ह्यो तुज्यो फाळयो जावनी. ह्या फाळयांनी जेजूक रेवडून तुज्या काळजान एक बरें उशें, बरें चेदर, बरें बेडींग जेजूक जावनी. हें जेजूक बेडींग ह्या बऱ्या फळांचें बेडींग करून जेजूक तुज्या काळजान. दीस इज अ क्रिसमस. आनी इफ यू वॉन्ट टू सेलेब्रेट क्रिसमस, सेलेब्रेट एवरी डे. एवरी डे इज अ क्रिसमस, एवरी डे इज अ क्रिसमस. तर म्हज्या मोगाच्या भयणांदो आनी भावांदो, आतां जेजूक काडटलें हांव, वो इमेज काडटलें हांव आनी खंयसरी बॉक्सान घालून दवरतलें हांव, ओके. पूण म्हज्या मोगाच्या बाबा जो जेजू तुज्या काळजान आयला, जो जेजू तुज्या काळजान आसा, तो जेजू सदां सारको तुज्या काळजान आसा. जाल्यार जरी तर तूं सेलेब्रेट करतली क्रिसमस एवरी डे, इफ यू वॉन्ट टू सेलेब्रेट क्रिसमस, लीव अ लायफ लायक जीजस, लीव अ लायफ लायक जीजस. सदां सारकें जिये. भाग्यवंत पावलो म्हणटा, हांव जियेता तो हांव न्हय पूण जेजू म्हजे सवें जियेता. म्हणटा जेजू गोट्यांतलो काडून जेजूक तुवें बॉक्सान दवरूंक नाय, पूण जेजू तुज्या काळजान आसा. म्हणटा जेजू जरी तर तुज्या काळजान आसा जाल्यार जिवीत जिये जेजूचें. आयज जरी तर हें उतर तुवें आयकलाय जाल्यार हांगा तुका म्हज्या मोगाच्या पण दिसा दीस पोटो जेजूक जरी तर तुज्या काळजान तर घेतले जाल्यार आमकां देवाचे वेंगेंत एकवटूंक नव्यान तयारी जाय जाल्यार आमी हें क्रिसमस सेलेब्रेट दिसा दिसपोटें करतले हांव जाल्यार काकलुतीक देवाचे उलो कर. हुस्को देवाचो सदांच मानून घे आनी रचणार तो आमचो, ताका जाय सगळीं आमी ताचेशी नासतली. इश्ट आमचो जेजू जावं दी, सर्वंडर आमचो जेजू जावं दी, आनी तारूक आमचो जेजू जावं दी. आनी मोगाचो आत्मो आमकां सुचयतलो आमी कितें करूंक जाय सदां काल, तें आमी कशीं आसूंक जाय. 14:26 जॉन आमकां म्हणटा तो आमकां सगळें शिकयतलो आनी जेजू कितें केलां तें सगळें आमच्या मनांत हाडटलो. तर ह्या वेळार मागोया देवा लागीं, दर दिसा हें क्रिसमस सेलेब्रेट करूंक म्हाका तुजी कृपा दी. आनी हें क्रिसमस हांवें सेलेब्रेट करूंक म्हज्या भावा भयणाक हांवें म्हज्या काळजान जागो दिवंक.
आनी जेजूक म्हज्या काळजान दवरूंक म्हाका तुजी कृपा दी. म्हज्या दुनिया, म्हज्या देवा, म्हज्या क्रिसमसाक लागून ह्या वर्सा हांवें बरें पयतें जायत गुडयेक चुकलां. हांव जायत गुडयेक एक तरणाटो हांव गेलां, दासाक गेलां, पूण हांव मिसाक वचोंक ना. हांव जायत गुडयेक हांव एक घरकार, ओ घरकान आमी घरांत म्हणलेल्या भशेन जें पळय कितें क्रिसमसा दिसा करूंक जाय आसलें तें आमी करूंक ना, पूण आमकां जाय ते भशेन आमी जियेल्यांव. आनी ह्या खातीर आमकां हे सायड हे पावटी क्रिसमस चुकलां, बरें क्रिसमस चुकलां. जाल्यार दुनिया दिसा दीस पोटी आमी एकामेकाच्या मोगान जिवन एकामेकाक आमी आमची मोजूत आदार दिवन तूं आमच्या काळजान आसाय म्हणून एक दुसऱ्याक दाखोवन क्रिसमस सेलेब्रेट करूंक आमकां तुजी कृपा दी म्हणून आमी मागता.